गोंयच्यो 5 वर्सां पुराय जाल्ल्यो कॉलेजी गोंय विद्यापीठा कडेन स्वयंशासीत दर्जा खातीर अर्ज करपाक शकतल्यो. ते उपरांत ह्यो कॉलेजी स्वताचो अभ्यासक्रम स्वता थारावंक शकतल्यो. विद्यापीठाचो कुलसचीव विजयेंद्र कामतीन प्रुडंटाक ही गजाल उलोवन दाखयली. स्वयंशासीत दर्जो मेळचो म्हणून सद्याक चौगुले हे एकाच कॉलेजीचो अर्ज आयला. नवीन जे जे कोर्सेस येतात, जे थोडे कोर्सेस जे आमगेले एफिलिएटेड कॉलेजीस करूंक सोदतात तो तांचे जे मना प्रमाणे जायना आनी डेवलपमेंट म्हणटा तें uniform development in terms of J academic J requirement आसा तो एक्चुअली फुडें व्हरपाक ऑटोनॉमी म्हणटा ती एक बरी गोश्ट आसा. आतां ह्या वर्सा अनावन्स केला म्हणटकूच ह्या वर्सा तर जावपाना, ही middle of the academic year आसा. सो फुडल्या वर्सा जे कोण तर जे आमगेले जे हांगा गोंयान कॉलेजीस आसा तांकां तर हो ऑटोनॉमी तर एप्लाय करपाक जाय, तांच्यांनी आतांच ताजी सुरवात करूंक जाय. गव्हर्मेंट ग्रांट्स जशे सद्या चालू आसा, जे आमगेले ग्रांट इन एड पॅटर्न म्हणटात तोच प्रमाणे तो ग्रांट कंटिन्यू जातलो. पण इतलेंच की हो ग्रांट सद्या जे प्रोग्राम्स आसा ज्या कॉलेजांनी त्याच प्रोग्रामांक फक्त मेळटले आनी सपोज कॉलेजीन तर नवीन प्रोग्राम तर करूंक सोदता त्या प्रोग्रामांक तर गव्हर्मेंटा कडल्यान फ्रेश परत एप्रुवल घेवचें पडटलें नवीन प्रोग्रामाक. प्रत्येक कोर्साचे जे सिलेबस ऑटोनॉमी जे ऑटोनॉमस कॉलेजीस आसा ते तांच्यानूच ताजो सुदारणा करूं येता किंवा चेंज करूं येता जशें जाय तशें. एक म्हणजे चडान चड तर ऑटोनॉमस कॉलेजीस तर आयले गोंयान, युनिवर्सिटीचे जे जो कामाचो जो आतां सद्याक प्रेशर आसा तो कमी जातलो. हें अनावन्स करतकूच हालींच आमगेलें पार्वतीबाई चौगुले कॉलेज तांच्यांनी एक एप्लिकेशन केल्लें आसा की ते ऑटोनॉमी स्टेटसाक एप्लाय करूंक शकता. सो सद्या आमी तें प्रोसेस चालू आसा ताजो. फाटले विधानसभा वेंचणुकेंत गोंयच्यान कथीत पेड न्यूजाच्यो वट्ट 9 केशी केंद्रीय वेंचणूक आयोगा कडेन नोंद जाल्यात. संबंदीत उमेदवारांक नोटिशी धाडल्यात आनी आयोग चवकशी करता. फाटल्या 4 वर्सांत 17 राज्यांतल्यान मेळून 1400 वयर केशी आयोगा कडेन आयल्यात. वेंचणुकीच्या खर्चाचेर नजर दवरपा खातीर खासा फांटोय केला. ते शिवाय अशा गजालींचेर आळाबंद उरचो म्हणून हो फांटो आयकर खात्याचोय आदार घेता. सध्या वेंचणूक आयोग पेड न्यूज प्रकरणाच्या केशींचेर सुनावणी घेता. फाटल्या 4 वर्सांत 17 राज्यांनी जाल्ल्या वेंचणुकांनी 1400 कथीत पेड न्यूजाची प्रकरणां उक्ताडार आयल्यात. आयोगा कडेन ह्यो केशी नोंद जाल्यात. पीटीआय खबरां संस्थेच्या रिपोर्टा प्रमाण सगळ्यांत चड 523 केशी गेल्या वर्सा पंजाब विधानसभेचे वेंचणुकेंत घडल्यो. ते उपरांत गुजरातांत 414, हिमाचल प्रदेशांत 104 आनी कर्नाटकांत 93, उत्तर प्रदेशांत 97 पेड न्यूज केशी, उत्तराखंडांत 30 जाल्यार गोंयच्यान 9 केशी नोंद जाल्यात. केरळांत 65, आसाम 27, तामिळनाडू 22, पश्चिम बंगालांत 8 आनी बिहारांतल्यान 15 प्रकरणां नोंद जाल्यात. ही प्रकरणां नोंद जाले उपरांत आयोगान संबंदीत उमेदवारांक कारणां दाखय नोटिशी धाडल्यो. वेंचणूक आयोग सध्या हे केशींची सुनावणी घेता. पेड न्यूज प्रकरणांक आळाबंद हाडपा खातीर आयोगान वेंचणूक खर्चाचेर नदर दवरपी सेल तयार केला. त्याच प्रमाण वेंचणुके वेळार आर्थिक वेव्हारांचेर नदर दवरपाक आयोग आयकर विभागाच्या टिमीची मजत घेता. Bureau report, Prudent. CCE पद्दतूच भुरग्यां खातीर योग्य. आतां मेरेन कितलेशेच आयोग नेमून हाचेर अभ्यास जालो, मात अजून मेरेन सीसीई सगळे कडेन लागू करप शक्य जावंक ना. युरोपीय लोकांनी जी पद्दत लायली तीच आजूय चल्ल्या. हें बदलून सगळ्याक सीसीई लायल्यार भुरगीं शिक्षणांत सारकी वयर सरतलीं अशें प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार म्हणटा. केपें अर्बन सहकारी सोसायटीच्या वर्सुकी दीस सुवाळ्यांत उलयतालो. 3 वरां बसून पेपरान जो मनीस इंग्लिशींतल्यान बरोवंक शकता ताका कळटा अशें ना, पण बरोवंक जो शकता कॉन्सेप्ट कळटा अशें ना, कॉन्सेप्ट कळटा पण बरोवंक शकना असो फेल जाता. आनी कॉन्सेप्ट कळना आनी पाठ करून ते पेपर बरयल्लो मनीस जो आसा तो पास जावंक शकता. अशी शिक्षण पद्दती ही परिक्षा पद्दती. त्यामुळे 3 वरांनी जिवनाचें परिक्षण जायना. जिवनाच्या परिक्षणा खातीर सततचें ऑब्जर्वेशन लागता. टिचराचेर विश्वास जर दवरलो आनी ह्या टिचरान जर ताचे सगळे पैलू जर हेरले आनी अत्यंत जागरूक रावन जर ताजी नोंद जर केली जाल्यार शिक्षणाचो अपलिफ्टमेंट जावंक शकतलो अशें म्हाका दिसता. खणबंदीक लागून गोंयांतले बाजार थंड पडल्यात. दर वर्सा हजारांनी रुपया मोडपी लोक आतां पयलीं भशेन बाजार करनात. ताका लागून धंद्याक बरोच मार बसला. बाजारात फेरीवाले चड आनी गिरायक कमी अशी परिस्थिती. आमदार म्हणटात गणपती बाप्पानूच आतां खणबंदीचो प्रस्न सोडोवचो. चवथीची जितली उमेद सामान्य लोकांक तितलीच पसरकारांक. चवथ आयली की गोंयकार फाटी फुडें पळयनासतना पयशे मोडटात. पूण अंदू मात परिस्थिती तशी ना. वास्कोच्या पसरकारांची परिस्थिती पळयात. येयल्या बरोबर 3,000 4,000 5,000 गिरायक करी बाय. हे फावटी एक मनीस ना आमच्या फुड्यान वेपाराक. आमकां वर्साचे इतले गिरायक जाताले, अंदू गिरायक ना आनी सगळे वटेन मायन बीन बंद जावन आनी आमकां हे पावस ना एक वटेन पळयलें जाल्यार गिरायक ना. एप्पल सस्ता रह के भी गिरायक के पास पैसा नहीं खाने के लिए, माइनिंग के लिए बहुत प्रॉब्लम हो रहा है. लोगों के पास पैसा नहीं है त्यौहार करने के लिए. हे माटोळे सामान व्हरपाक येयला, पूण आतां कितें आतां म्हारगाय चड जाल्या न्हू, आनी दुसरें म्हणल्यार आमची मायनींग बंद जाल्या, मागीर पयशे आतां सामके प्रॉब्लम जाला. गिरायक ना वेपाराक, तेन्ना आतां मायनी बंद जाला, बाजारान सगळी म्हारगाय वाडला, 10 रुपयांक गिरायकाय दिना लोक, बाजार मार्केटान लोकूच ना. खणबंदीक लागून बाजाराक बरोच मार बसला. कुडचडे मार्केट सामकेंच आमगेलें सामकें डावन जालां. फोगा वटेन तर कोण येवपाकच तयार ना आनी आमगेले सामकेंच आजून तर 20% पासून गिरायक ना. खण बंदीक लागून येणावळीचें साधन ना. सणा परबेक पयसो मोडटले जाल्यार लोकांची बोल्सां रिकामी. मायनींग बेल टोटल बंद पडल्या कारणान टोटल लोकांची परिस्थिती बिगड जाली. आतां लोक अशे पयशे मोडटाले की 20,000 20,000 15,000 अशे खर्च करतात, पूण ती परिस्थिती आतां उरना. ह्या वर्साक जर पळयला जाल्यार मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान लोकांनी कडेन पयसो ना आसून आतां गिरायक सामकेंच मंदी जाल्ली आसा. खणबंदीक लागून कुडचड्यार बाजारात तर सापच मंदी. आमदाराक सुद्दां आतां देव सोडून कोणूच दिसना. आनी मागता की देवा कडेन, गणपती बाप्पा कडेन की ह्या वर्सा चवथीच्या निमतान गणपतीचेर आमचेर सगळ्यांचे आशिर्वाद दिवं. आनी ते NGO जे पळय ते पिशपणां करता आनी लोकांक म्हजे त्रास केल्ले आसा तेंचे तांकां ज्ञान दिवं की हें आनी फुडें घेवन वयचें न्ही आनी लिगल मायनींग ह्या वाठारांनी चालू जावपाचें हांव देवा कडेन, गणपती बाप्पा कडेन मागता. दिशांत परब आनी मयूर नायक, प्रुडंटा खातीर. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.